आनी एक गोंयकार कसो तुमकां सगळ्यांक नमन करता. गोंय आमचें दायज आनी आयज म्हाका गोंयचेर नदर घातल्यार आनी ओल्ड गोवाचेर नदर घातल्यार दूख जाता आनी राग येता. केन्नाच राग येयनासलो. ज्या मनशाचो तुका मोग आसता खंय त्या मनशाचो तुका खंय राग येता. एक गोंयकार कसो तर आयज तुका राग येयना जाल्यार तुका गोंयचो मोग ना. म्हाका गोंयचो मोग आसा. गोंयकार कसो, पाद्री कसो न्हय. आनी गोंयकार कसो म्हाका गोंयचो मोग आसा देखून गोंयांत जें इलिगल कितें घडटा ताचेर एक गोंयकार कसो हांव आयज आवाज काडटा. हांवें ती नाल्लांची खोप पळयल्या कित्याक हांव थंय शिकलां. पूण आतां थंय हें पळय हें व्हडलें बिल्डींग येयलां. कशें येयलें, कोणें बांदलें, कोणें पर्मिशन दिलें तें तुमी जाणा. आनी ह्यो नाड बुद्दी तर अश्यो बंद जायना जाल्यार आमचें गोंय काबार. नाल्लाची खोप आसा थंय तर आयज सरकार येदो व्हडलो हो बंगलो बांदूंक दिता जाल्यार फुडें कितें करतलो हांव नकळो. देखून हें स्ट्रक्चर पळय जें बांदलां तें मोडोंकूच जाय. आनी आमी गोंयकारांनी एकठांय जावन तें मोडूंक जाय. आमी जाणा फाटल्या दिसांनी सरकारान थोड्यो वस्तू सांगल्यात पूण आजून कांय करूंक ना. जेन्ना ते करतले तेन्नाच आमकां तांच्या उतराची खात्री जातली. देखून आयज आनी एक फावटी जे आमी आयज आनी एक फावटी आमी सगळीं हांगासर जमून सरकाराक सांगूंक सोदता, बाबा तुवें केलां ताचेर आमी निशेध मारता. जें कितें तुवें केलां ताका आमी प्रोटेस्ट करता. राग येता आमकां तुजो कित्याक आमकां गोंयकाराचो मोग आसा. आनी एक फावटी राग खंय माथ्यार मारल्यार कितें करतात तें मनीस समजना. म्हणटकीच गोंयकाराक राग माथ्यार हाडूंक दिनाका. राग तर आमचो माथ्यार चडलो जाल्यार गोंयकार जागो जातलो आनी तेन्ना फुडलें कितें करपाचें तें गोंयकार करतलो. देव बरें करूं. सगळ्यांक म्हजी 2 उतरां आयकलीं देखून देव बरें करूं म्हणटा. ही सृष्टी जावन आसा तुजी आमकां नीड. आयज आमी हांगासर ओल्ड गोवा जें इलिगल स्ट्रक्चर आयलां ताचेर निशेध मारूंक जमल्या. हो आमचो प्रोटेस्ट मास तुज्या हातांत घालता. आमचो उलो आयज आमी सोबे माजार मारता. आमच्या सरकाराच्या कानार पडून आनी जें कितें वांकडे तिकडे जालां तें वळखून घेवन जें आमी मागता ती आमची मागणी ताणें आयकूंक तूंच तांकां उजवाड दी. आनी आमचें हें माणकुलें गोंय राखूंक आनी सांबाळूंक आमकां दर एका गोंयकाराक तुजी कृपा आनी शक्ती दी. हें मागता हांव क्रिस्तांवांच्या सुमया वरवीं. Keep a distance. Maintain the distance. Maintain social distance, please.
लागले बरे सोडचे ना एक दो एक Rattele.
China ANC. China ANC. China ANC. China ANC. China ANC. Go back, go back. Egg do, egg do. Egg do, egg do. Egg do, egg do. तेन्ना आयची आमची मिटींग एक धाकटुशे आमचे कोमटीन जे भायले गांवचे जे ओल्ड गोवाचे लोक येयलेले आसा आनी ह्या हाचेर तुमकां ब्रीफ करपाक म्हाका एक्चुअली कितें आमकां सारकी खबर ना ताका लागून आमी थंयसरल्याच लोकांक आपयल्ले आसा जे झगडटा स्टार्ट पासून जेंच्यांनी हो लढो चालू दवरलेलो आसा ते हांगा येयलेले आसा आमी एक एक करून तेंचे जे विचार कितें आहा ते आयकोया पण सगळ्यांत पयलीं मागता आमचो पॅरिश प्रिस्ट फादर पॉली ताका सगळ्यांक वेलकम करपाक आनी आपणाची मोलादीक 2 उतरां सांगपाक फादर पॉली. And we know what we have celebrated. Because I was attended one function at Margaon at Matani Saldana on 19, and Mr. Babu Kaulkar said Goa is very good and Goa is working very good and our government is doing very good. I would like to put this question as a TCP minister to Babu Kaulkar. His first intention is that to give the schemes tractors for the agriculture field. I would like to ask with Babu Kaulkar today in the interest of Kalangot youth. I wanted the Kalangot youth also to put this thing to Babu Kaulkar that why he cannot give one bulldozer to demolish this old heritage which has been built in the this thing, what you call that, heritage at Old Goa. So if my prayer to Babu Kaulkar as a TCP minister and also as a deputy chief minister of Goa, if he has got a real love, please come and do one visit and see how our people are sacrificing there with hunger strike. Open your eyes and put it into your practice. Hello? Put it into your practice, thinking that it is your Bible. Heritage and our religious is a Bible to each and everyone. It doesn't teach us in the name of God to do the illegal. Hello? It doesn't teach us to do illegal activities into our religious activities, which when we try to go beyond this, we should know. I was a little bit disturbed because of this. I think some mistakes are going on electricity side. I don't know what is happening. But I would like to know
to put this question to Babu Kaulekar, why he cannot give one bulldozer and take it immediate action by taking a permission of the CM also. You are the deputy CM, and there are CM. In Goa, there are first time history that there are 2 deputies and 1 chief minister. So I would like to take an immediate cabinet decision among the 3 members and not other members, only 3 as a chief minister and a deputy chief minister, to take immediate by tomorrow if it is possible, because we cannot see the people sitting there for hunger strike. And tomorrow if anything happens to those people, who is responsible? I want to like to put this question to the state government and central government, whether the government is functioning properly. And if they want a good mandate, take the decision immediately by tomorrow itself before the code of conduct and see that the structure is demolished. Thank you. तुम्ही जाणा हांव प्रत्येक एजिटेशनाक भाग घेतला. कोंकणी एजिटेशन, स्टेटवूड एजिटेशन, रिजनल प्लॅन, आनी एक इम्पॉर्टंट हांवें काम केलां पब्लिकेक लागून म्हणटा तें फॉर्मालिनाचें. जेन्ना विजय सरदेसाय फॉर्मालिनाची नुस्तीं विकतालो तेन्ना हांवें एक दोतोराक घेवन प्रेस कॉन्फरन्स घेतली आनी फॉर्मालीन मनशाक आरोग्याक कितली माल म्हणटा तें हांवें प्रेसाचेर दिवन सगळे जाग्यार घाले आनी ताका लागून नुस्त्या बाजार मडगांवचो आनी गोंयचो आज जाग्यार आहा. आनी म्हाका ताका लागून धमकी बिमकी जायते आयली पूण हांव भिलो ना. एक सांगता, हांव अशें करून डायरेक्ट उलयता म्हणून म्हाका पुलीस दोन भितर उडयतात. म्हाका 2 फावटी भितर उडयलो पूण हांव भिलो ना. आनी तुका एक सांगता, जेन्ना तूं भितर पडटा तेन्ना तूं एक लिडर जाता, नाजा जायना. हें मुगेलें तुका हांव एक्सपिरियन्स सांगता. तुमी जाणात आज हे हेरिटेजा भितर इलिगल कन्स्ट्रक्शन जालें. कशें कन्स्ट्रक्शन जालें? हे TCP पर्संटेज घेतात आनी थंय बसून एप्रुवल दितात. पंचायत पर्संटेज घेतात, थंय बसून कन्स्ट्रक्शन लायसन दिता, थंय बसून ऑक्युपन्सी सर्टिफिकेट दिता. म्हाका सांग, हायकोर्टाची ऑर्डर आहा आनी ही हायकोर्टाची ऑर्डर म्हणजे कितें म्हाका सांगपाक तुमकां आनंद जाता. द कालांगूट युनायटेड सोशल एंड कल्चरल एसोसिएशनान एक कोर्टाक केस घाल्ली आनी ते कोर्टाक केस नंबर 372 ऑफ 2009 तुमगेले आनी केस घाल्ली आनी तातूंत ताणें सारकें सांगलां, चीफ टावन प्लॅनरान फिजिकल सायट करपा जाय पर्सनली, आनी इफ इज सॅटिस्फायड वीथ दॅट एवरीथींग जाल्यारूच ते एप्रुवल दिवचें म्हूण. पूण हांगा चीफ टावन प्लॅनर ऑफिसांतलो भायर सरना, फकत विटामीन एमाचे सगळीं कामां करता आनी लोकांक फोंडां घालता. आनी तशीच पंचायत. तेन्ना मुगेले हांगा डिमांड आहा एक, तें इलिगल कन्स्ट्रक्शन आसा तें डेमॉलिश करचें. डेमॉलिश केलें म्हूण जायना. डिमांड नंबर 2, जो पळय चीफ टावन प्लॅनर आनी टावन प्लॅनर जे पळय कोण आसात तांकां डिसमीस करचे अंडर CCS आनी CCA रुल्स. चीफ टावन प्लॅनर आनी जे पळय टावन प्लॅनर्स आहात तांकां डिसमीस करचे अंडर CCS आनी CCA रुल्स. कित्याक ऑफेन्स इज एन ऑफेन्स, इलिगल इज इलिगल. जेन्ना तूं इलिगल म्हूण मोडटा तेन्ना ऑफेन्स हांचे रेजिस्टर जावन हांकां घर धाडपाची अत्यंत गरज आहा. ताळयां गडगड करात. हांगा कितें आहा पळय, आमी प्रत्येक गोश्टाक कितें जाता, इलिगल म्हणलें मोडलें. आतां मोडलें ताजें लुकसाण कोण दितलो? तुवें प्लान एप्रुवल केल्लो म्हणून ताणें मारलं न्ही तें. ना जाल्यार कशें जातलें? आतां दुसरी गोश्ट आहा, जेन्ना पळय घर बांदतात तेन्ना प्लिंथ लेवलाचेर पंचायतीन आनी TCPन इन्स्पेक्शन करपा जाय, तें ताणें केलें ना. फर्स्ट स्लॅब घालो तेन्ना करपा जाय पंचायतीन आनी TCPन, तें ताणें केलें ना. मागीर घालो तेन्ना करपा जाय, तें ताणें केलें ना. म्हणजे तुमी इन्स्पेक्शन कांयच करनासतना बसून पयशे घेतात आनी जाय तशें एप्रुवल दितात आनी आमचे सारके लोकांक हांगा केस्तांवां घालतात आनी आमी अशें करून मिटींग घेता म्हणून हे पॉलिटिशन आमकां धरून भितर उडयतात. आनी तुमकां हांव एक सांगता, 28 तारखेर आझाद मैदानाचेर हांव उपोशणां बसतलो तो बोर्ड घेवन, डिसमीस चीफ टावन प्लॅनर एंड टावन प्लॅनर्स म्हणून. 28 तारखेर आझाद मैदानाचेर तुमकां कोणा येवपा मेळटा तांणी येवचें, ना जाल्यार हें जावचें ना. आतां हें तुमगेलें ओल्ड गोवा अशेंच बांदोडे केलां, अशेंच कुट्टाळे केलां, अशेंच वार्की केलां, अशेंच सांकवाळे केलां. प्रत्येक कडेन करीत आहा. म्हणजे लोकांनी कितें करपाचें? लोकांनी फकत मार्गार येवन झगडत रावपाचें? हे मिनिस्टर कितें करतात? हे पॉलिटिशियन कितें करतात? जर आमी अशें करून झगडून जर हीं कामां जर बंद करची जर पडलीं जर जाल्यार तुमची आमकां गरज कितें आहा? तुमी अलिबाबा 40 चोर आहा तितले घर बसा मरे, तुमची आमकां गरजच ना. आतां पळय ह्या एजिटेशना लागून आमकां मार्गार येवचें पडलें. ओपोजिशन कितें करता? आमगेले जे पळय ओपोजिशन लिडर आहा तांणी सगल्यांनी हें कितें जें पळय आहा हें जाग्यार घालपाचें काम आहा. ओपोजिशन कितें करता? ओपोजिशन इज हॅविंग सपोजिशन वीथ द रुलींग पार्टी आनी ताका लागून ह्यो सगल्यो गडबड जाता. मुगेलें डायरेक्ट उलोवप. तेन्ना हांव सरकाराक सांगता, चीफ टावन प्लॅनर जो पळय आहा ताका डिसमीस कर पयलो. आनी दुसरें तुमकां भावानो भयणीनो सांगता, भिवपाची गरज ना. तुमी ITI घालात,
म्हयन्याक 10 तरी ITI घालात पंचायतीक TCPक हांगा ती ITI घालात आनी कितें चल्लां म्हणटा तें मागून घेयात. ITI म्हणटा आमकां टूल दिल्लें आहा झगडपाचें आनी हें सगळें जाग्यार घालपाचें, नाजाल्यार हें जावपाचें कांयच ना. तिसरी गोश्ट हेल्थ डिपार्टमेंटान ताका NOC कशी दिली? जर ते हेरिटेज डिपार्टमेंट आनी कितें ऑब्स्ट्रक्शन आहा आनी कितें आहा जाय हेल्थान ताका NOC कशी दिली त्या बिल्डिंगेक? तुमकां आतां खबर ना, तुमी शिकिल्ले मनीस. म्हाका एक सांग, आमी शिकनाशिल्ले मनीस आमी मार्गार वयले. तुमी शिकिल्ले मनीस म्हूण व्हडले व्हडले ऑफिसां बशिल्ले आहा, एअर कंडिशनां बशिल्ले आनी तुमकां कायद्याचे बूक दिल्ले आहा, ह्या कायद्यान हें कर, ह्या कायद्यान तें कर. पूण ते कायदे कोणें पळोवप? म्हणजे आमी आज शिकनाशिल्ले मनशांनी तुमकां शिकिल्ले मनशां कायदे दाखोवप? हें चल्लां कितें? म्हणटकच हांगा पयली सुवातेर डिसमीस जावपा जाय चीफ टावन प्लॅनर. हें मुगेलो सारको पयलो डिमांड आहा. दुसरो डिमांड आहा तें डेमॉलिश जावपा जाय. तिसरो डिमांड आहा पंचायत जी पळय आहा ती बॉडी बरखास्त जावपा जाय आनी पंचायती सेक्रेटरी पळय आहा न्ही ताका डिसमीस करपा जाय. आनी हें जर ताळ्यां गडगड करा, हें जर जालें जायत बाकी सगळे आख्ख्या गोंया भितर सगळें शांत जातलें, ना जाल्यार शांत जावचें ना. तूं जाणा हांव वचतो एज्युटेशनाक, ट्युरिस्ट टॅक्सी एज्युटेशनाक हांवें फूल सपोर्ट दिल्लो आहा, मिटराक दिल्लो आहा, स्पीड गव्हर्नराक दिल्लो आहा. तेन्ना आनी एक पाट तुमकां याद करता, 28 तारखेर आझाद मैदानाचेर तुमी याद, मुगेलो टायम काबार जालो. आनी म्हाका तुमी हांगा उलोवपा दिलें म्हूण सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमकां सगळ्यांक देवान गॉड ब्लेस यू. टायमींग फ्रॉम 10 to 5, 28 तारखेर 10 to 5. ओल्ड गोवा जें जागतीक वारसा स्थळ आसा, ह्या स्थळान आयज इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन केलां आनी आमचो सरकार आजुनूय आयज 29th डे आसलो उपोशणाचो, सत्याग्रहाचो, आनी आजुनूय आमचो सरकार कान हालयना, आपले कांयच ताका पडून गेल्लें ना. फर्स्ट टायम इन द हिस्ट्री ऑफ इंडियन हिस्ट्री ऑफ 75th year सेलेब्रेशन आमी भारत देशाची 75वी सेलेब्रेशन करता. अमृत महोत्सवी सेलेब्रेशन आसा आमच्या स्वातंत्र्याचें. आनी त्या स्वातंत्र्यान एका गव्हर्नरान एका CMाचेर पयले फावटी येदे गंभीर आरोप केले. आनी हे आरोप इट कॅन बी टेस्टेड इन द कोर्ट. आनी अशें आसतना आजुनूय पुडयांचो दोतोर आपली दादागिरी चलत दवरल्या. हें दुर्दैव आसा, शोकांतिका आसा म्हाज्या गोंय भुमीची की लोक रस्त्यार येयले, सगळे जाण रस्त्यार येयले, तरी पण सरकार आपली हेकेखोरी आनी आपले डिक्टेटरशीप चालूच दवरता. जे लोकांक नाका म्हाका दिसता ह्या डेमोक्रेसीन ते केन्नाच करपाक जायना. सा फ्रांसीस झेवियराच्या आख्ख्या इगर्जांनी आमकां गोंयांक वर्ल्ड मॅपाचेर हाडलें. आनी वर्ल्ड मॅपाचेर हाडून सगळे वर्ल्डाचे ट्युरिस्ट आयज हांगासर येतात. तुमकां दिसता आसत की आमची सुंदर बिचां, कित्याक कळंगुटे बीच आसा वेरी फेमस गोल्डन बीच, पण आतां कितलें उरलां तें म्हाका खबर ना. म्हाज्या ल्हानपणी आमी हांगासर येतालीं आनी माडा पोंदां अशीं चुट्टां घालून म्हजी आजी थंयसर न्हाताली आनी आमी थंय 3-4 दीस त्या माडा पोंदां रावन ते थंयसरूच शिजोवन बी जेयतालीं. आयज तशी परिस्थिती उरोंक ना. ही बिचां सगळीं काबार जाल्या आनी कळंगुटकारांनी हो निशेध मारला म्हणून म्हाका खूब आनंद जाता. कित्याक आमचे नॉर्थ गोवाचे सगळें कितें सैम आसा हें सगळें आयज कितें जालां तें तुमकां सगळें खबर आसा. तेन्ना आमच्या वर्ल्ड मॅपाचेर आमकां फक्त आनी फक्त ओल्ड गोवा ह्या सा फ्रांसीस झेवियराच्या वारसा स्थळान हाडला. आनी तेका लागून जेन्ना कोणीय ट्युरिस्ट जेन्ना आमकां सोदूंक वयता तेन्ना पयलें वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंटाचें दायज दिसता, आमचो गोंय साहेब दिसता, आमचे पीर दिसता आनी आमची गोमंतेश्वराची भुमी दिसता. आनी तेका लागूनच ही गोंय भुमी येदीशी माणकुलो हो डॉट वर्ल्ड मॅपाचेर आसा. आनी आयज जे तुमी हांगासर सांबाळून तेका उठल्यात म्हणून तुमकां सगळ्यांक शाबासकी. टॅक्निकलिटी कितें आसा तें सांगपाक आनी लोक आसा फाटल्यान, ते सांगतले तुमकां टॅक्निकल कशें आनी कितें. तर म्हाका दिसता जय जय म्हणून गोंयकार आनी गोंयची प्रतिश्ठा आनी गोंयची शान हेका धक्को येता ते डिमॉलिश जावपाकूच जाय. थिंगा आदी एक हुंप आसलोली, हिचो ही हुंप हांव साश्टीन उलयल्या जात मुगो. हां ही हुंप आनी ही धाकली हुंप
दिसती पडल्या सगळ्यांकू हे हुंपीचेर हे हुंपीचेर तेणे थिंगा गडबड केले म्हणजे तेणे आटोल बाजिलां हे पार्से म्हणटाय थिंगा हें घर आहा पार्से ओल्ड गोवान आसलो हें पार्से घर आसलो तें कळ्ळां ही हुंप मोळ म्हूण सांगिल्ल्या आनी पंचायतीन TCPन हें घर दाखयलां म्हणजे हें घर थिंगा आसलो म्हूण हें घर थिंग केन्ना नासलोलेंच बोगले देखून ना हें घर पार्से आहा आनी हें घर आसलो म्हूण सांगिलां आनी आतां तेणें हें घर बांदिलां आतां हें घर बांदिलां ही जाली पयली काणी दुसरी काणी कित कोन्न बांदिलें थिंगा आमगेली इग्रोज माते आहा सान फ्रांसीस सायर आहा सेंट कॅजिटन चर्च आहा आनी थिंगा एक ASI म्हणलेली संस्था आहा आर्किओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया तेणे थिंगा डिमार्केशन केलो आसता की हुंची सायट प्रोटेक्टेड एरिया आनी थोडे रेडियसाक इट इज कॉल्ड प्रोहिबिटेड एरिया एंड देर इज अ थर्ड लिंक वीच इज कॉल्ड रेस्ट्रिक्टेड एरिया आनी रेस्ट्रिक्टेड एरियान रेस्ट्रिक्ट जाता कितें कंस्ट्रक्शन प्रोहिबिटेड एरियान प्रोहिबीट जाता सिंपल इंग्लीश प्रोटेक्टेड एरियान प्रोटेक्ट जाता प्रोटेक्टेड एरियान तुज्यान एक हिडदेगू मारूं जायना जरी तर ही हुंप आहा ही हुंप प्रोटेक्टेड एरियान ही हुंप आहा जायत ही हुंप फकत सारकी करपाक जाता चुडत आहा जाल्यार चुडत घालपाची दांड आहा जाल्यार दांड घालपाचे दांड कान शिमटीचे हांबे घालून जायनाय लोखण घालून जायना तेणे लोखणून शिमेट लोखण भांगार सगळ्यांक आयलां हे जालें दुसरें ऑल टेक्निकॅलिटीज नाका हेका मुगे बारीक गिन्यान पावता थिंगा एक न्हंय आहा रिवर आमकां सगळ्यांक CRZ लागता ती न्हंय आसतना तेका तो रूल तेणें लायलो ना आय वूड गो वन स्टेप ते कडेन सगळी परमिशन आहाय पूण ती परमिशन हॅज बीन गॉट फ्रॉडुलंटली सगळे गडबड करून घेयला तेणे हिंगा हुंप्यालो थिंगा बिल्डींग दाखयली म्हणटरीच पंचायतीन ते कितें केलां हुंप्यान चोवपा येयलें नाय सायट इन्स्पेक्शन केलें ना बिल्डींग आहलो म्हूण तेका परमिशन दिलें सो टेक्निकली बांदील तो मनीस रायट आहा पूण हे बांदील तेणे पळय ही परमिशन काडली ती परमिशन तेणे चोरबुदीन काडली आनी आमगे गोंयचे बेदी भायली चोर हितू सगळे तो हितू आतां 4 वस्तू सारक्यो क्लोज ओपन एंड शट केस CRZ TCP rules are just thrown to the winds ASI laws to the winds हुयना एटलांटीक दर्या मारले सगल्यो जाल्यार एका सगळे लागता आनी आमी मागताय सगळ्या मंत्र्यांक मागिलां तुमी मातशे देर आर 2 solutions one amicable solution हांवें एक व्हिडिओ केल्लो फिलिप नेरीक बाबू कवळेकराक विजय सरदेसाय आनी मायकल लोबो बाबाक फोन व्हिडिओ करून घायल्लो तेका पावलो तो कित्याक म्हाका मेसेज येयली जाल्यार ताका इतलें सांगितलां तुमी एमिकेबली हें सॉर्ट आवट कराय कोर्टांतल्यान आमी कोतले एमिकेबली तुय करूं जाय आतां हांवें तोच व्हिडिओचेर हांवें सांगलेलें मायकल बाब हिंगा आहा मायकल बाब आहा हिंगा ना बरें ना जाल्यार कोणी मेसेज पावयतो ताका मुगेली मुगे आवाज बरो व्हडलो आहा आतां मायकल बाबान कितें करपा जाय तो सगळ्या कामां इनवॉल्व जाता तूं मायनींग वच थिंग इनवॉल्व जाता कचऱ्या वच तो इनवॉल्व जाता रस्त्या वच तो इनवॉल्व जाता सो सगलो तूं म्हणटा गोंय आपलेलें जायत पुसा स्टेटमेंट आयकिलां एक रिक्वेस्ट आहा मायकल बाबाक तूं हितूय मातशें मत पडोवंक जायो आनी म्हाका 21 मे तुगेलो 2 लाख लोक तुवें हाड हें डिमॉलिश कोत म्हणलें तुगेलें हें उतर खूंय गेलें आमच्या भाशेन एक म्हणणी आहा गुच्छा उतर गोरवां धायें आतां आमी कितें करपाचें सो मायकल बाब एक शिटकावणी तुका मुगेली हांव हिंगा वेळ दिसान येयलो 3.5 वर कण 10 मिनट उलोवपाक आय कॅन कम 100 times to Kalangut to expose you for not doing this thing properly. I will come to Kalangut every year. तूं खंयच्या पार्टी वच तूं आतां BJP बराबर तुगे हनीमून काबार
आनी हेजे मुखार यू गो टू एनी पार्टी हांव मायकल बाबा एकल्या उलयना आमच्या गांवांत मुगे फिलीप नेरी सांगिल्ला बाबू कवळेकाराकूय फाल्यां वचपा हांव आय विल टेल देम आय विल चेस यू आउट बिकॉज यू हॅव कम आउट टू माय फेथ गोंयकारां तुवें त्रासाक आयले इतलोय लोक आज रस्त्यांचेर भोंवता इतलोय लोक गोंयांत व्हडलें गोंय भोंवता ना चाव ना जेवण ना भूक आमचे कडेन 5 रुपया आसले पेट्रोल घालपाक स्कूटर घेवन येता आमी तूं देरा सावन तूं कलांगूट रावन तूं हिंगा येयला आज कितें येयला चोरा हूंय सान्यां दुवा आसता हे मायकलान काम करपा जाय पूण आमगेलो कलांगुटा लोक खूंय आहा आमगे लोक वेळ दिसान आमी हिंग पावताय कलांगुटा लोक हिंग कित्याक पावना दिस इज व्हेरी डिस्टर्बिंग आमगेलो फेथ आय एम टेलिंग मायकल बाब I never interfered with any politician, but when you came to the faith, when came to India, ASI is not of Christians, it is of Hindu, Muslim, Christian, it belongs to everybody, and this structure will demolish before my death, every tear of my eyes will fall on this earth, I will see how this structure will not get demolished. Better you do it as soon as possible. May God bless you. आणि एक लास्ट आणि फायनल सांगता प्लीज गेट टुगेदर मायकल बाब तुझा हाऊस पाहता यूज युअर गुड ऑफिस कम टुगेदर NC Shaina was your close फ्रेंडा सांगल्या समजतली सो टेल दॅट Shaina ते तेज्या नावार कोण आमकां कांय जायना तो तुम कितें करपाचें पुट युअर हेड्स टुगेदर देन 1.5 लाखा वयर प्रॉपर्टी ना दी it is less than 1.5 crores. So 1.5 crores for Michael Babb is nothing, peanuts. Poishdi, property ge, tu more tu jata. Do it amicably, I said. Dev bara guru. And वो remarks are a completing remark from all the आमचे promoter आणि जे present झालेले आसा भाव भयणा सगळे त्यांच्यानी टाइम काढून वेळ काढून हांगा येयले आणि तांकां दिसलें की आमी वे जी इलिगल construction zata in a protected area of the heritage, old Goa heritage monuments. ताका आमी सपोर्ट करपाक म्हणून आयज आमी फुडें येयलेले आसा हांगा तशेंच कलांगूटचे लोक थंयसर प्रोटेस्टाकूय बसलेले आसा वचोन पूण सांगपाचें इतलें दिसता की आमच्या आख्या गोंयांत पळोवंक वयशी जाल्यार कमी कमी अरावंड 26 मॉन्युमेंट्स आहा जे डिक्लेअर केलेले आसा युनेस्कोन आणि तातूंतले 16 हेरिटेज मॉन्युमेंट्स हे खुद ओल्ड गोवान आसा बाकीचे 2 कांदोलीम आसा आमच्या आणि बाकीचे हारवाल्या बिचोलीम हे सायडीन सगळ्याक आसा आयज जो एक हेरिटेज मॉन्युमेंट जो आसा तो तेका थ्रेट आसा जे कंस्ट्रक्शन आहा ते सगळ्यांनी सांगला तुमकां की इलिगल कंस्ट्रक्शन एंड डॉक्युमेंट्स जे तयार केलेले आसा ते फ्रॉडुलंट वे डॉक्युमेंट्स तयार केलेले आसा आमी एक्चुअली एक डिटेल स्टडी केल्या आणि ही स्टडी करचून आदलो आमचो कानोरचो आग्नेल बारेटो हाणी खूब हेचे डिटेल इन्फॉर्मेशनूय काडलेलें आसा तेन्ना हे इन्फॉर्मेशन घेवन आमी प्रत्येक गांवांत जी रॅली फुडें वयतली थ्रू मिडिया आयज आमी एक उलो मारता एवरी गोंयच्या गांवांत एवरी गोंयकारांक आख्या गोंयाक प्रत्येक जणांक आमी एक उलो मारता की आयज कोमटीन जी स्टार्ट केल्या एक रॅली एक प्रोटेस्ट रॅली काडून ती प्रत्येक गांवांनी करची म्हणून आमी उलो मारता आनी म्हाका दिसता प्रत्येक गोंयकारांक गोंयच्या सायबाची जी हेरिटेज सायट आसा ओल्ड गोवा हेरिटेज सायट आहा ती तेंच्या मनान आसा तांकां रिस्पेक्ट आहा आनी आयज जे इलिगल स्ट्रक्चर थंयसर जाल्लेले आसा ते प्रत्येक गोंयकाराच्या मनान उजो पडला की ते स्ट्रक्चर मोडल्या शिवाय आमी उगी बसचे ना
तेन्ना टॅक्निकली ती सगळी सांगलेली आसा. हितून आनी एकूच ऍड करूंक सोदता हांव म्हणजे ते ही प्रोटेक्टेड एरिया म्हणून तुमकां ऑलरेडी सांगलेली आसा. पण जशें कितें आमी स्केल लावन एक मॅप काडलो, आमी गव्हर्मेंटाचे जे प्लॅन्स केले पळय तेचेर वचोंक ना. आमी स्केल लायन मॅप काडलो आनी तेचेर आमी 100 मिटर्स फ्रॉम द कंपाऊंड ऑफ द हेरिटेज मॉन्युमेंट मार्क केली. तर ते कंपाऊंडानसून 100 मिटर्स सोडून ती मांडोवी तिगोवन उरता आनी दॅट इज अ प्रोटेक्टेड एरिया. आनी ते एरियान एक कसलें कन्स्ट्रक्शन परमिशन दिवपाक जायना. पण तरी आसतना आयच्या आमच्या गव्हर्मेंटान तांकां परमिशन दिला. मेबी बिकॉज शी बिलोंग्स टू अ BJP गव्हर्मेंट, ताका फावोर दिला. पण हे कन्स्ट्रक्शन आज जे तरेन उबें आहा ते ग्रावंडार येयल्या शिवाय आमी उबे रावचे ना. हो एकूच पॉयंट करुया. हांव कलंगूटचो पदवीकार फादर पॉली लोबो. आयज आमी हांगासर ही रॅली घडोवन हाडल्या. आमी जाणा ओल्ड गोवा इलिगल स्ट्रक्चर येयल्लें आसा. आमची ओल्ड गोवा म्हणल्यार हेरिटेज सायट आनी थंय हें इलिगल कन्स्ट्रक्शन हाडलां आनी तें डेमोलिश जावंक जाय. देखून आयज आमी हो आवाज काडटा आनी सरकाराक सांगूंक सोदता की जें कितें ताणें केलां तें वायट, ताचेर आमी निशेध मारता. आनी हो आमचो आवाज ताचे कडेन पावतलो आनी हो लोकांचो उलो आयकून आमचो सरकार फुडलीं पावलां मारतलो असलें आश्वासन धरता. हय, कित्याक आमकां जाय तें डेमोलिश जाल्लें, इतलेंच. तें सरकार पंचायतीन तें पावलां मारपाक जाय आनी तें डेमोलिश करूंक जाय. हो आमचो एक निमाणो हेतू. आयज ही आमची रॅली घडोवन हाडलेली आसा. आमचे सोशल सेल टीम ऑफ कलंगूट पॅरिश हे आनी कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी फोरम आनी ऑल द विलेजीस. आयज आमची ही रॅली हाडल्या इतल्याच लागून की निशेध मारपाक जे इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन विदाउट एनी लिगलिटीज जे कन्स्ट्रक्शन जाल्या, मॅनिपुलेशन जे लायसन्सींग एक जाल्या, मॅनिपुलेशन जे प्लॅन्स जाल्या तितून मॅनिपुलेट जाल्या, अशे कितलेच तरी डॉक्युमेंट्स आसा जितून मॅनिपुलेशन जाल्लेलें आसा. आनी हें जें मॅनिपुलेशन जाल्लें खंय तरी अशें दिसता की आमचे जे हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा दे आर अंडर द थ्रेट्स. हाजे आख्ख्या गोंयांत वयशे जाल्यार उण्यांत उणी 24 ते 26 हेरिटेज मॉन्युमेंट्स आसा. तितून मॅक्झिमम हेरिटेज मॉन्युमेंट्स जे आसा ते ओल्ड गोवा आहा, ऑलमोस्ट अरावंड 14 to 16. आयज एका मॉन्युमेंट्साक आयज थ्रेट जाल्लो आसा, फाल्यां सगळ्याक जातले. आनी ताका लागून आयज जे गोंयकार उठोवंक जाय आनी जे एकठांय जाल्लेले आसा तो प्रोटेक्ट करपाक ही हेरिटेज सायट. फाल्यां सगळे तेच भाशेन दुसरे सुद्दां हेरिटेज सायटाक कितें प्रॉब्लम जालो हेच भाशेचे लोक एकठांय जातले आनी हाचेर गव्हर्मेंटाचे जे डिसिजन जे इल्लिगल डिसिजन जाल्लेले आसा ताचेर निशेध मारतले. तेन्ना आमचो एकूच उलो आसा गव्हर्मेंटाक लागीं, बाबा जे हेरिटेज सायट आहा जी प्रोटेक्टेड एरिया आसा, जी हेरिटेज आहा ती प्रोटेक्टेड एरिया आसा आनी एज पर द लॉ कायद्यान आमी ते पयल्या सेक्शना तितून कसलेंच कन्स्ट्रक्शन करपाक मेळना. पूण आयज हें कन्स्ट्रक्शन जाल्लेलें आसा आनी हें कन्स्ट्रक्शन तें काम चालू आसा तें स्टॉप करचें आनी तें डेमोलिश करचें म्हणून ही आमची मागणी आसा सगळ्यांक. देव बरें. TCPन जेन्ना लायसन्स रिवोक केले पण जेन्ना परमिशन दिलें तेन्ना तेंचो रिपोर्ट दुसरेंच कितें सांगता. ते सांगता की विदीन 100 to 300 मिटर्सान तें स्ट्रक्चर आसलें पूण इट इज जस्ट टचिंग द कंपाऊंड ऑफ द हेरिटेज सायट. 5 मिटर सुद्दां ना. तेंच्यांनी एकट्यानूच सारको रिपोर्ट दिल्लो आसा आनी एज पर द आर्कोलॉजिकल जो एक्ट आसा पळय त्या एक्टा प्रमाणे जें आतां कन्स्ट्रक्शन जालां पळय तितून कसलेंच कन्स्ट्रक्शन करपाक जायना. इट इज अ प्रोटेक्टेड एरिया एंड नो कन्स्ट्रक्शन इज अलाउड. People of Kalangut is extending full support to this movement and we will take this movement to entire Goa. आणि कळंगूटकारांनी हांगासर इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन जे आमच्या वर्ल्ड हेरिटेज सायटान ओल्ड गोवा जुने गोवे हांगासर जाला त्याच्या बद्दल ही निशेध आणि हो सपोर्ट दाखयला म्हणून तुमचे खूब खूब हांव
आभारी आसा आनी म्हाका दिसता की असोच सपोर्ट गोंयकारांच्या गोंया भर असो जातलो आनी हो पयली मिटींग आसा. म्हजी एक व्हडली भंय आसा, खंय तरी आज पळयलें जाल्यार वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्युमेंट सायट जो आसा ओल्ड गोवा हांगासर, हांगा सगळें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन करून अशें हे वारसा हक्क स्थळां जीं आसा हीं स्थळां कितें तरी काबीज करपाचो व्हडलो एक षडयंत्र चल्ला काय. तशेंच म्हाजो भंय आसा जे आमचे पणजे हांगासरली जी इंगर्ज आसा थंय इन्स्टॉलेशन करून थंयची पवित्रता आनी थंयची जी थंयचे जे कितें आर्किओलॉजिकल आनी हेरिटेजाचें कितें आसा तें नश्ट करपाचें चल्लां काय. जशें सांकवाळे हांगासर जालें तशें म्हाज्या गोंयचें सोशल फॅब्रीक, म्हाज्या गोंयचें जें फ्रजायल फॅब्रीक आसा, जी आमची युनिटी आसा क्रिस्तांव, कोंकणे आनी मुसलमानांची जी आमची एक बांदिलकी आसा, युनिटी आसा, हें नश्ट करून कितें तरी हासील करपाचो हांगासर एक षडयंत्र चल्ला काय हो म्हाजो भंय आसा. आनी तेका लागून हांव तुमचे कडेन समस्त गोंयकारां कडेन उलो मारता की अख्ख्या गोंयान एकठावपाचें ह्या कॉजाक. आयज जर तुमी एकठावले ना जाल्यार आमचें गोंयकारपण कितें आसा तें तुमी सांगूंकूच शकचे ना. आयज आमी व्हडल्या उमेदीन गोंयकारपणाचें हें सांगता, व्हडीवेलकी सांगता, ती आमकां सांगपाचो खीण येवचो ना. तेन्ना येणाऱ्या काळान हें आतां वर्स सरतें आसा आनी फुडलें वर्स तुमच्या हातीन आसा, तेन्ना कितें तें तुमी करपाचें आसा तें गोंयकारांक म्हाजो उलो आसा तुमी दाखयात म्हणून. थँक्यू. NGO मडगांवच्यान आयला, महेश दत्ताराम नायक. हांव मडगांवच्यान आयला. NGO मुद्दम हांगा सपोर्ट दिवपा आयला, कारण म्हजो हांगा एक प्रश्न आहा. जे पळय TCP ऑफिसर जे पळय थंय बशिल्ले आहात तांकां कायद्याची पुस्तकां दिवन थंय बसयिल्ले आहात, तांकां जाय तें करपाक बसयिल्लें ना. आनी हायकोर्टाची पळय ही ऑर्डर आहा की चीफ टावन प्लॅनरान सायटीची इन्स्पेक्शन करपा जाय आनी तो रिपोर्ट घालपा जाय आनी मेमोरंडा करपा जाय आनी मागीरच तें परमिशन दिवपा जाय म्हूण. ही ऑर्डर सारकी क्लियर कट आहा. आनी ती क्लियर कट ऑर्डर आसतना ती ताणें द चीफ टावन प्लॅनर एक्टेड इन वायलेशन ऑफ दीस हायकोर्ट ऑर्डर म्हण तेन्ना ताका पनिशमेंट हो जावपाकूच जाय. तें आतां लायसन्स जें पळय एप्रुवल दिलां तें कॅन्सल केलें म्हूण जायना. तुवें दिलें कशें काय म्हणून ताका डिसमीस करपा जाय, नाजाल्यार हें सगळें अशेंच जातलें. तशेंच ताणें कितें केल्लें आहा, बांदोडे गांवांत केल्लें आहा अशेंच बारीक घर दाखयलां, रिकन्स्ट्रक्शन म्हणून व्हडल्यो 4 कोटीच्यो 5 कोटीच्यो बिल्डींग एप्रूव केल्ल्यो आहात. सदांच आमी झगडपाचें काय कितें? हांगा प्रश्न आसा. जे पळय हांगा मिनिस्टर आहा, TCP मिनिस्टर कितें करता? आमी मार्गार येवन आमी झगडपाचें काय हे TCP मिनिस्टरान जाग्यार घालपाचें? दुसरें हांव विचारता ओपोजिशन लिडर कितें करतात? ओपोजिशन कितें करतात? जर हे ओपोजिशन आनी TCP मिनिस्टर जर अशें जर करपाक लागले जाल्यार आमी आनी कितें करपाचें? लोकांनी मार्गार येवन जर कामां करची पडली जर जाल्यार तुमची आमकां कितें गरज आहा? तुमी रिजायन जायात आनी घर बसात. हें बेस्ट थिंग जावपाचें आहा. नाजाल्यार हें जावचें ना. आज तूं जाणा TCPन जर सगळी जर एप्रुवल जर पळयली जायत तर 90% एप्रुवल जी पळय आहा ती सारकी फ्रोडुलंटली दिल्ली आहा आनी तांकां विचारचो कांयच ना. कशी दिल्ली आहा तर तांणी पर्संटेज घेवन दिल्ली आहा. ते 4%, 6%, 8% घेवन ते दितात. तशीच पंचायत कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिवपा वेळारूय ती पर्संटेज घेता, ऑक्युपन्सी दिवपा वेळारूय ती पर्संटेज घेता. हाजेर कोणाचोच कंट्रोल ना. आनी आमगे गोंयची सरकाराची विजिलन्स डिपार्टमेंट आहा, ताका जर बरयलें जायत तें विजिलन्स डिपार्टमेंट मेलां तें आनी जिती ना. ही परिस्थिती जाल्ल्या आनी हे सगळे आयाराम गयाराम कमिशन खायाराम आनी जे पळय गव्हर्मेंट सर्वंट आहा तांगे प्रिंसिपल असो आहा कम डे गॉड ब्लेस माय पे डे म्हणून. हांकां डिसमीस करपा जाय, इतलीच म्हगेली विनंती. देव बरें करूं. सगल्यांक तुमकां आमचे टिमीचे नांवान पयले सुवातेर आमचो दिनवास, आमच्या पादिगाराक फादर पॉली लोबो आमकां पयलो सुवातेर स्वाकार दिलो प्रोटेस्ट फुडें व्हरूंक. तशेंच दिनवास आमचो मिस्टर प्रेमानंद दिवकर जाणें हो इनिशिएटीव घेतलो. हो इनिशिएटीव घेवन नासलो जाल्यार आयज हो प्रोटेस्ट फुडें वचो नासलो. तर आमचो दिनवास मिस्टर प्रेमानंद आनी ताच्या टिमीक आनी आमचो दिनवास तसोच सगळ्या आमच्या स्पिकरांक मॅडम अरुणा वाघ, मिस्टर मोंतेरो एंड मिस्टर एंथनी डिसिल्वा, तशेंच महेश दत्ताराम नायक. अशेंच आमी तुमकां फुडें उलो मारल्यार तुमी येवन आमकां सपोर्ट करतले म्हूण आमी तुमकां मागता. आमचो दिनवास प्रेस येवन तुमी आमचो आवाज फुडें व्हरतलो म्हूण आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा.
तशेंच आयज हिंगा कांदोलचो आनी दुसऱ्या गांवचो आरपोरा पारा चोय लोक आसा तांकां सगल्यांक भाव भयणांक आमी देव बरें करूं म्हणटा.